कालच्यान पेडणेकरांची न्हीद पिड्ड्यार केल्या. सगळ्या पेडणेकारांन राती स्वप्नांत कितें कितें पळयलें खबर ना, पण पेडणेकारांची न्हीद खंय तरी खरीच पिड्ड्यार जाल्या. जे सनबर्न म्हणून जे रोग आसा तो संपूर्ण गोंयकारांनी आपापल्या जिल्ह्यांतसून धांवडायला, आपापल्या तालुक्यांतसून धांवडायला. साश्टेकर जायत, बार्देसकार जायत, ते त्यांच्या आमदारांनी लोकप्रतिनिधी एकदम अगेन्स्ट जावन त्यांच्यानी तो धांवडायला. पण आयज तोच आमच्या पेडण्यान धारगळीन पाय रोवता. इथे कितें अशें अजाप जालें की ते पेडण्यान धारगळीनच तो करूंक सोदतात? आमचो लोकप्रतिनिधी न्हिदला काय कितें? आमचो लोकप्रतिनिधी खबर ना जे सगळ्या गोंयकारांसाठी जे वाईट आसा ते फक्त पेडण्यासाठीच बरें आसा काय कितें? आमचो जो लोकप्रतिनिधी आसा ताका इतले नॉलेज बरें आसा की ह्यो सनबर्नचो आमच्या पेडणेकारांक फायदो कितलो जातलो तो? म्हाका एक हांव तुमकां सांगूंक सोदता, स्पेशली हे लोकप्रतिनिधी आनी आमचे सरकार आनी जे ऑर्गनायझर आसात तांकां ह्या ज्या सनबर्नमुळे फायदे आमच्या पेडणेकारांक आनी पेडण्याच्या लोकांक कितें आसा, तशेंच तेचे तोटे सांगात. कित्याक जर फायदे सांगतले जाल्यार आमच्या लोकांक फायनान्शियली कितले बेनिफिट्स आसात काय हे प्रतिनिधींक किंवा पर्टिक्युलर लोकांकच कितलो फायदो आसा तोय सांगून दियात. कित्याक आमकां जे पेडणेकारांक सदांच ग्रांटेड घेतल्यात हे अशें परत जावचें ना. खूब जालें. हांव म्हज्या सदांच लास्ट टायमी सांगतालो, आमचो लोकप्रतिनिधी ह्यो पेडणेकार आसूंक जाय. आयज ही लोकांक कळून चुकले आसतले. जर हो काश पेडणेकार जर एक लोकप्रतिनिधी आसलेलो, जशे साश्टेकारांनी जी सनबर्न आपल्या गांवांसून धांवडायला, बार्देसकारांनी धांवडायला, तसो आमचो पेडण्याचो जर उमेदवार ह्यो आसलेलो लोकप्रतिनिधी तोय धांवडायतलो आसलो. पण आमचो जो लोकप्रतिनिधी येयला तो धंदो करपाक येयला हे सगळ्यांक खबर, आनी तो धंद्यासाठी आमचेर कितें लादू शकता हे दाखोवन दिला तेणे. आतां हांव ह्यो टायम घेता ह्या लोकप्रतिनिधीन आमच्या हेच्या विरोधाक वयचे, आनी जर तो विरोधाक वचत जाल्यार आमी मिशन फॉर लोकल आनी सगळे पेडणेकार त्याच्या वांगडा आसतले. आनी यदा कदाचित जो तो विरोधाक वचना जाल्यार आमी पेडणेकार भायर सरतले. राजन कोरगांवकर त्याच्यासाठी नक्कीच कितें तरी करतलो, जेणे करून ह्यो धाडपाचो रिटर्न धाडपाचो प्रयत्न करतलो. कारण खूब कितें कितें आमी अन्याय सहन करत आयल्यात. आमच्यार जे बळजबरी लायलेले जे प्रकल्प आसात ते अजूनही आमी तेचे सोंसता, आमी पेडणेकार सगळे सोंसतात. हांव आमच्या सीएमाक सांगूंक सोदता, जो कितें ह्यो विशय सनबर्नचो आमच्या धारगळीसाठी घातलेलो आसा तो इमिडिएटली विड्रॉ करा. जे हानिकारक सगळ्या गोंयासाठी आसा ते पेडणेकारांसाठी कितें फायदेशीर कितें आसूं शकता. सो हांव तुमकां मनापासून रिक्वेस्ट करता, सीएमाक प्लीज हेचेर लक्ष घालात. आमचो जो प्रतिनिधी आहा तो न्हिदलेलो आसा, तेचो फायदो घेवं नाकात. तुमी तरी लक्ष घालून आमकां पेडणेकारांक वाचयात. तसेच हे आमचे जे ऑर्गनायझर आसा जे सनबर्नचे, आय वूड लायक टू आस्क देम व्हॉट आर द बेनिफिट्स ऑफ दिस प्रोजेक्ट फॉर द स्पेशली दिस प्रोग्राम फॉर द पेडणेकार्स. हाऊ मेनी पेडणेकार्स आर गोइंग टू युटिलाइज द थिंग्स इन व्हॉट वेज? Are there any business things in Pedne which can be benefited? Then why this organizer is interested in Dargaling, where our people are already affected? We are already this one bleeded with the various things. So I request this organizer, please withdraw your place from Dargali. Otherwise, all Pednekars will come unitedly and oppose this program. We all Pednekar would like to tell you that Sunburn organizers, please withdraw this place at earliest. Otherwise, we have to come on the road and we don't know what is the result. Anyhow, आज आमच्या सगळ्या युवक युवतींक तशेंच आमच्या पेडण्याच्या गांवकारांक हांव सांगूंक सोदता, आमचो जो लोकप्रतिनिधी हा तो धंदेकार ह्या सगळ्यांक खबर हा.
ताणी हो धंदो आता कितलो इझिली आपल्या एरियात हाडला ह्योय तुमकां कळून चुकले आसतले. पण वेळ गेलेली ना आसा. आमी युनायट जावया. हांव एक म्हज्या पंच सरपंचांक सगळ्यांक सांगूंक सोदता, ह्या टायमार तरी आमचो आत्मसन्मान आमी सांबाळुया. आमचे पेडणेकाराचे पेडणेकारपण जपोवया. कारण असले जे सनबर्न आणि जे कितें वायट प्रवृत्तीचे जे येयले त्याच्यावर कितले एफेक्टेड आमी जालेले आहा ते सगळ्यांक खबर आसा. सो तुम्ही आमच्या लोकप्रतिनिधींक सांगात हे बरोबर ना आणि हितूरसून आमी विरोध करया म्हणून. कित्याक आमच्या लोकप्रतिनिधीन लँड कन्वर्शन करून घेतला पेडण्यान, बरेच घेतला आणि स्वतः एग्रीकल्चर करून घेतला हे आणि सांगपाची गरज ना. तो कितलो स्वतःसाठी स्वार्थी आसा ते सगळ्यांक खबर आसा. पण आम्ही त्याच्यासाठी नाहक बळी ठरचे न्ही.